गेले कांय दीस भुतानी प्रोजेक्टाक लागून सतत वादाक वाचा फुटत आसा। हो विषय सदांच बातम्यांनी असता आणि सांकवाळेचो हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो अशी लोकांची मागणी आशिल्ली। अशें आसतनाच इंजिनियर्स डे निमतान भुतानी ग्रुपान स्पॉन्सर केल्ल्या एका इव्हेंटान मुखेलमंत्र्यांक मुखेल सोयरे म्हण निमंत्रण दिल्लें। ह्या वेळार मुखेलमंत्री थंय वचपा ना वा तांणी वचचें न्हय अशें लोकांक दिशिल्लें। तशेंच सीएमान तांकां मेळचें आनी तांचे कितें प्रॉब्लम्स आसा ते जाणून घेवचें अशी तांची इच्छा आशिल्ली। मात सीएम तांकां मेळनासतना त्या इव्हेंटान सामील जाले। देखून समाज कार्यकर्ता तशेंच सांकवाळच्या लोकांनी त्या इव्हेंटाच्या वाठारांत आंदोलन सुरू केलें। त्या वेळार पोलिसांनी तांकां आडायलें तशेंच सीएमांनी तांची भेट जावंक दिली ना। खळवळिल्ल्या लोकांनी त्या वेळार गोंय सरकार हो गोंयच्या जाग्यांचो ब्रोकर आशिल्ल्याचे तांचेर आरोप केल्ले। त्या संबंधान मिडियान लेगीत तांकां प्रश्न केले तेन्ना तांणी कांय जाप दिली ना। त्याच विशयाचेर उलयतना आमदार विजय सरदेसाय हांणी लेगीत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हे गोंयचे सीएम काय हिल कटिंग बिल्डर्स असोसिएशनचे सीईओ आसा अशें म्हणत तांचेर टिका केल्ली। त्या भायर मुखेलमंत्र्यांचे ऑफिस हे लँड माफिया खातीर वन विंडो क्लिअरन्स अशेंय मत तांणी मांडिल्लें। मात शेवटाक मुखेलमंत्री हाचेर उलयले आनी आपले वा राज्य सरकाराचे भुतानी प्रोजेक्टा कडेन कसलोच संबंध नाशिल्ल्याचें तांणी स्पश्ट केलें। आपल्या ऑफिसा कडेन कसलीच परमिशन घेवपाक येवना, कोणी परमिशनां दिल्या आनी केन्ना कन्वर्जना केल्या, तशेंच कसले लायसन्स कोणी दिला, खंयच्या प्रोजेक्टाचे दिला ते तुमी सोधा। आपल्याक जर लिपोवपा जाय आशिल्लें जाल्यार आपूण फोटो काडचो नाशिल्लो। जो फोटो व्हायरल केला तो पयलींचो आसा, तांच्या बरोबर आपलो कांयच संबंध ना आनी जे कोण बेश्टे अशें उलयतात तांचीच पयली हिस्ट्री काडून पळोवंक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी मिडियाक सांगलें। तुम्ही नॅशनल एंथम रिस्पेक्ट करिना आनी डायरेक्टली वयता अशें कितें गजाल क्लियर करता। जो कोणी व्हायरल केला पळय तो चुकीचो आसा। नॅशनल एंथम सोपासर जाय जाल्यार त्या गोमंतकाचो तो प्रायवेट प्रोग्राम थंयच्यानी म्हाका तें आपयलो। नॅशनल एंथम सोंपल्या उपरांतूच हांव थंयच्यान भायर सरलो आनी ताच्या उपरांत म्हज्या गाडयेन बसलो। म्हाका नेशन फर्स्ट जे मूर्ख जे कोण अशा पद्दतीन व्हायरल करता पळय तेंच्यानी तें पळोवपाची तेजी गरज आसा। चुकीचो अर्थ लोकांक लावन लोकांक भडकोवचें न्ही, त्या खरें संवय जाल्ली आसा आनी क्लियर मत आसा। आनी नॅशनल एंथम आसतना चलत वता हांव मूर्ख न्ही, तेंय सांगता तुमकां हांवें नॅशनल एंथम सोंपल्या उपरांतूच थंयच्यान हांव गेला आनी त्या कार्यक्रमाक त्या सरकाराचो आनी त्या भुतानीचो कोणाचो तो कसलोच संबंद ना। परत कहता इट इज अ प्रायवेट प्रोग्राम। कोणी कितें घेतला हांव डायरेक्ट लास्ट वेळार त्या कार्यक्रमाक गॅस्ट म्हणून येयना, हे रावूंक शकना म्हणून त्या कार्यक्रमाक गेल्लो। आमी सरकारांच्या कसलाच देपेचावन येयना। दुसरी गजाल कोण तरी तो फोटोय भायर म्हाका केन्ना तरी एका वर्सा पयलीं मेळून गेल्लो, तो काल मेळून गेलो म्हूण सांगतात। म्हाका अशें कोण कोण मेळून वतात आसता आनी खंयचेंच परमिशन आनी कितें हें म्हाज्या ऑफिसा कडेन येवंक ना। कोणी परमिशनां दिल्या पळय न्हू रे, केन्ना कन्वर्जनां केल्या आनी कसलें लायसन कोणी दिला खंयच्या प्रोजेक्टाचें तें सोदा तुमी, तुमकांय कळटलें। आनी तेच्या खातीर कोण म्हाका जर आसत जाल्यार हांव फोटो मारचो नासलो, म्हाका लिपोवपाचें आसत जाल्यार ते कदाचित लिपयता आसतले। त्या खातीर म्हाजो आनी त्या भुतानीचो कसलोच संबंद ना। त्या खातीर नाका जाल्लें जें सांगता पळय न्ही कोण कोण हें आनी कितें तांची पयली हिस्ट्री काडून पळोवची सगळ्यांची उलयता तितक्यांची आनी कोण कोण खंय आसा तें क्लियर कळटलें। त्या खातीर खंयचो प्रोजेक्ट आतां स्टेटीन येयल्लो खंयचो प्रोजेक्ट जर आसत ताका आमी ऑफिशियली दिता आसत जाल्यार ती गजाल वेगळी आशिल्ली। म्हणून कदाचित बट म्हाजें स्पश्ट मत आसा त्या भुतानीचो आनी म्हाजो कसलोच आनी म्हाज्या डायरेक्ट ऑफिसांतल्यान किंवा बाबा हांवें सायनीन कसलें परमिशन दिलें, म्हाज्या कडल्यान फायल केली क्लियर जावन अशें आजून पर्यंत तरी ना। त्या खातीर म्हाजो कसलोच संबंध ना। एज अ चीफ मिनिस्टर एज अ होल बाकीच्या डिपार्टमेंटांतल्यान कितें जालां त्या खातीर कशें आसा आतां फाटल्या सरकारान केल्लें तें हांवें ना म्हणूंक शकना बीग अ चीफ मिनिस्टर म्हणून कदाचित जबाबदार आसतलो। बट म्हाजो डायरेक्टली म्हाज्या डिपार्टमेंटाचीय संबंध ना। म्हणजे तूं पळयशीत आसत जाल्यार तें लँड कन्वर्जन, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स, बाकीचे सगळे जे जे कितें लागता CRZ हे ते काडून पळयात म्हणजे तुमकां कळटलें केन्नाच्यान प्रोजेक्ट आनी प्रोसेस सुरवात जाला आनी केन्ना जाला पळय न्ही तेज्या उपरांत सगळें उगड जातलें। चुकीचें आसत जाल्यार तुमी रिवोक करपाक रेडी आसतले? पळय वॉट एवर द थिंग तेका प्रोसेस आसा, दॅट प्रोसेस वील फॉलो। ओके।